साउथ गोवा तूं आज SGPDA सकाळीं चोयलां फॉर्मालीन किंग म्हूण ऑलरेडी सगळें खबर आसा नुस्त्या हिंदू फॉर्मालीन माफिया आसा आतां सोऱ्या हिंदू सोरो माफिया आनी ते मोपासून कॉमेस केला आतां चोयल तुमी आमचे हांगा झोलयताले सरकार सांगता CM सांगता की ते ओपनू जालें ना म्हूण मोपा पूण भितर हिंदू ऑलरेडी सोरींग पा लागले सो आतां फॉर्मालीन किंग एक गोंयां सोडून काडलो तोय भायलो आतां हिंगाय आतां कोण भायल्यांकू दिताय आतां तुजे धंदो मुटाय तो आतां न्ही आनी गोंयकारांकू आनी उरपा ना सोऱ्या धंदो गोंयकारांकू उरपाचो हें ताबडतोब तें जें दुकान आसा तें दुकान बंद जावपा जाय सोऱ्याचें आनी हो फोकस जो आसा गोंयकारांक दिवपाक धंदो आनी गोंयकारांक हें बिजनस दवरपाचो हो धंद्याचें बिजनस चलपा जाय.